नो आयज जेजूच्या कोश्टाचो आयतार म्हळ्यार ताळयांचो आयतार रामाचो आयतार आमी म्हणटा आनी जेजू जेरुसल्ल्यांत ही वाट प्रवेश करता आनी सगलो जेरुसल्ल्यांचो लोक जेजूक ह्यो ताळयो घेवन वाखाणटा आर्गां दिता. जेजू दाविदाचो पूत, जेजू आमचो सोबीत आनी आमचो दोनी. आनी ते पासत आयज ह्याच उगडासाक आमी आमच्या हातांत ताळयो घेवन जेजूक जय जयकार आमी करता. रे जेजू आमचो राय, जेजू आमचो सोबीत आनी आमचो दोनी. आनी ते पासत जेजूक आयज ताचो उगडास करता तेन्ना आमच्याय जिवितांत ताका सोत मानूंक, ताचेर बाबात धरूंक ह्या पवित्र सातोळ्यांत आमी सुरवात करता. जेजू जेन्ना प्रवेश करता तेन्ना आपूण कितें करचो आसलो तो बेस बरो जाणा आशिल्लो. घडयेक ताका जेजू हो सर्वेस्पूर देव म्हूण पासरतात, पूण आपले कोश्टांतल्यान ही जिविताची ती वाट चलपाचो आशिल्लो. ते पासत आमी निमाणो ब्रेस्तार जेजूचें हें निमाणें जेवण सगळें समेस्तां बरोबर शिसां बरोबर ते करता. आनी ह्याच जेजूच्या जेवणांत आमी वांटो घेतल्या हे जेजूच्या बरोबर ही निमाणी घडी आमी सारतल्या. उपरांत आमी जेजूच्या कोश्टांचेर गूड फ्रायडे हातूंत आमी वांटो घेतल्या. आनी जेजूचे कोश्ट आमच्या कोश्टांक आमी मेळोवन आनी कशे भाशेन ह्या कोश्टांतल्यान जेजूच्या खुर्सांतल्यान आमी जैत मेळोवंक जाता ताचेर आमी नियाळ करतल्या. आनी निमाणे सुवातेर आमी पास्कांची परबीक वांटो घेतल्या. जेजू आमची जिवंतपण, पुनर्जिवंतपण. जेजू फणातूच रावंक ना, परतून तिसऱ्या दिसा जिवंत जालो आनी आमकां दाखोवंक सोदता आमी देवान आमकां सगल्यांक आमकां नवें जिवीत दिलां. आमी पातकांत आमी मरूंक न्हय, पूण आमी परतून पुनर्जिवंतपणान आमी वांटो घेवंक आनी जेजूच्या सासणाच्या जिवितांत आमी थंयसर सुखेस्त आमी जावं. त्या पासत हे पवित्र सातोळ्यांत आयज आमी भितर सरता तेन्ना बरे भाशेन आमी हे सातोळो आमी आमच्या जिविताचेर नियाळ करून सगलें वायट जिवीत आमी सोडून दिवंक, आमचें पातक आमी नियाळूंक आनी जेजूच्या कोश्टां बरोबर ही वाट चलूंक कृपा आनी बळ आयज आमकां दर एकल्याक आमी मागुया. पावली म्हणटोच तुमी वसात घरा कोणी बिसात. प्रवादी जेजूचे शुभ वर्तमान मोगाळ आता आमी शुभ वर्तमान वाचतलो अशें पवित्र पुस्तक सांगता. आतां जेजू हे 6 दीस आयज सुरू करून जेरुसल्याक भितर सोदता दोबाज्यान सारको आनी जे पातका वरवीं संवसाराचेर मनशाचेर कोत पडलेले ते काडून उडोवंक सोदता. जेरुसल्याक भितर सोदता तो कोश सोंसूं आनी जेजूक तांणी लोकांनी झाडांनी, ताळयांनी, फातरांनी सगल्यांनी वाखाणलो तो सोडवंडार म्हणून. आनी आयज आमी हें करुया, मान दिवया जेजूक आमच्या सोडवंडाराक. सगलीं पुरसांव काडून गायन करीत आमी बेतलो. पुरसांव हे वाटेन बेतले, पयले कॉन्फरन्स केले म्हणटच सगलीं आमी बेता. कोण घरा पुरसांव तयार केल्या उपरांत आनी केरी भाशेन हे सुवातेर 50 आनी 5 वरां आमी केल्यान. 50 आनी 5 समुदाय आसलेल्यो एक वर येवन ही तयारी केल्या. आनी आतां आख्खे पवित्र सभे बरोबर सोमया जेजूचो पास्कांचो गूट समारोह सुरू करता. हो गूट म्हणल्यार ताचें मरण आनी पुनर्जिवंतपण. तो शेवटाक पावूंक जेजू आपल्या काशा जेरुसलेमाच्या शारांत भितर सरलो. देखून देवाच्या उपकारान, ताच्या कोश्टांनी आनी कुर्साच्या मरणांत आमकां वांटो मेळ्ळ्या उपरांत ताचे पुनर्जिवंतपणान आनी मोहिमेवून जिवितांत आमकां वांटो मेळचे खातीर जिव्या बावरतान आनी भोक्तीन तारोन दितल्या ह्या प्रवेशाचो हे पुरसांवाचो उगडास करून सोमयाच्या पाटल्यान वचुया, प्रार्थुया.
सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, तुजो आशिर्वाद घालून ह्यो ताळयो पवित्र कर आनी संतोशान आमी क्रिस्त रायाचो पाटलाव करतना ताचे उद्देशी सर्गीच्या जेरुसल्याक पावोवंक आमकां फावो कर. जशी येता राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. Mateva pormone शुभ वर्तमान. आणि जेरुसल्या लागीं पावतूच जैतुनांच्या दोंगरा सोरशी आस्त्या बेतफाचे म्हणटात तूं येवन दोगां शिसांक जेजून अशें सांगून धाडलें, तुमचे सामकार आसा त्या ग्रामांत वचात, थंय रोखडें तुमकां मेळटलें बांदून घाल्लें एक गाडूं आनी ताच्या सांगाता ताचें शिंगरूं. तांकां सोडात आनी म्हजे सोरशी हाडात. कोणूय तुमकां कितें म्हणत तर सोम्याक तांची गरज आसा म्हूण सांगात आनी तांकां तो रोखडोच व्हरूंक दितलो. हें सगळें घडलें प्रभाद्यान अशें सांगून दवरलें तें पाळचे खातीर. सियोनाचे धुवेक सांगात, हो पडे तुजो राय तुजेशी येता, तो बोलो एका गाडवाचेर आनी श्रिंगाचेर जुवांक बांदलोले आवयच्या पोराचेर तो बसून येता. शिसांनी वचून जेजून तांकां फॉर्मायलेलें तशें केलें आनी गाडवाक आनी शिंगराक हाडून तांचेर आपली आंगली घाली आनी जेजूक वयर बसयलो. खूब लोकांन आपलीं वस्त्रां वाटेर पातायलीं. दुसरीं कांय जाणां झाडांच्यो ताळयो बेंडून वाटेर शिंपडायतालीं. फुडल्यान आनी फाटल्यान वेतालो तो लोक बोब मारून म्हणटालो, दाविदाच्या पुताक जोय, सर्वेस्पराच्या नांवान येता ताका जोय, उंच सोर्गी जोय जोय. आनी जेरुसल्यान तो प्रवेश जातूच हो कोण गाय म्हणून आख्खें शार चलबोल्लें.